guys, and welcome back to our YouTube channel. I hope you all are doing good. And हांव कामां आसा बी येयलें आनी म्हाका किचन आसा बरो नायस वास येता. सो चोवपा वयता मामान कितें केलें तें या कितें रांदीत ती. आनी तेच भाशेन म्हाका आज केशे भाशेन सॅलड करपा जाय इतली दीस जाले म्हाका सॅलडा रूच येयलेशी. सो या डायरेक्ट किचना मेळटा तुमकां. ओके, सो किचनाक गेल्या कडेन मम्मा सांगपा लागली की कोथमीर ऑलमोस्ट मोरपा येयलो खंय आनी ड्राय जावपा येयलो खंय. सो मागीर ती म्हाका टिप्स सांगताली लायक कोथमिरेक केश कोन्न CPR दिवपा ते म्हळ्यार केश कोन्न जीत करपा ती. सो 10 मिनटां उदकां घालपा ती लायक जेन्ना ड्राय जावपा येता न्हू तेन्ना. सो ते सेव करपा उदकां घालपाचें आनी ते बरे भाशेन अरेंज कोत्ता हांव. मामा हेल्प कोत्ता हांव आनी म्हाका ती OCD आनी ते आहा न्हू. सो हांव लायनीन बरे भाशेन कोत्तालें. म्हाका ते अशें करून उलटा फुलटा जाल्यार इरिटेशन जाता. मागीर एक प्लेटी आमी ते सुकोवपाक घायलें. ओके, अशें करून टिश्यू पेपर घालन बरे भशेन सुकयलें. मागीर ते आखें घायलां मागीर सुकयन तेजे वयर दिश्टी पडटलें मुखार. ओके, सो हे भाशेन मम्मा म्हाका कितें ना कितें सांगत आसता, हें टीप तें टीप मागीर बऱ्या पडटलें. आनी ते सदांचे डायलॉग आपणाक कितें जाल्यार मागीर तुमकां कोण सांगतलीं अशें करून म्हणटी. मागीर आमी अशें करून कंटेनराक घायलो. तो कंटेनर हेजो आयस्क्रीमीचो फ्रॉम नॅचरल्सां बी ऑर्डर कोत्ता न्हू. सो ते भाशेन मेळटा. सो आमी तितूंत घायलो. तेजे पयलीं कंटेनर घालो म्हणटकीर तेजे पयलीं कंटेनरा भितर टिश्यू घायलो आनी मागीर कोथमीर घायन हें घायलें कितें म्हणटा तेजे वयल्यान टिश्यू आनी सारकें पॅक करून भितर घायलें, फ्रिजीन घायलें. सो हे भाशेन आमकां कोता येता. सो तुमगेलें कितें मेथड आसल्यार आमकां सांगात. मैं नहीं बताऊंगा. आनी तेच भाशेन मागीर मामान लिंबू पासून सेव करपा शिकयलें म्हाका. सो हे भाशेन एल्युमिनियम फॉयलान घालपाचें ते बरें लाडू एश करपाचे. लाडू केले म्हणटा सगळे लाडू कोण प्लेटी दवरलेले आनी मागीर तेजे उपरांत ते हांव धोब्यांक घातलें. सो जालें बरें दिसता लाडू बॉम्ब अशें धाकटेपणी खेळटाय ते भाशेन. सो हे भाशेन कंटेनराक घालन आमी ते हितून घायले कितें म्हणटा ते फ्रिजीन घायले. आनी म्हाका OCD सदां आसता कित्याक दिश्टी पडटा ते लायक दिश्टी पडपा जायना. हे भाशेन आय डोंट नो त्रास अशें म्हाकाच ते. सो हेजे उपरांत फ्रिजीक घाल म्हणटकीर तेंकां सेव केलें. सो आयज आतां सॅलड करपा सगळें रेडी केलें आनी दाखयता कशें करून कोत्ता. म्हाका नॉर्मली अशें करून कॅरट्स, अनियन्स आनी बीटरूट लायक सॅलडां अशें करून इवन कॅबेज कोता येता म्हाका. अच्छा. अदरवायज म्हाका ते क्युकंबर बी लायक ना ते. मगर क्यों? मगे मामा लायक. आनी मागीर ती म्हणपा लागली तो कित्याक जायना हें अशें करून कातूं नाय तें मामागे आसोताच. मागीर तेणें म्हाका हेल्प केलें कातरपाक. आनी वन थिंग घालपा इसरोलें हितूंक लायक कोथमीर बी सगळें घायलें. लिंबू पासून पिळून पिळून घायलो आनी केलें सॅलड. सो गायज आतां हांव जेयलें आनी म्हाका सॉलीड ओर्श मारलें म्हूण हांव सोमतें रुमा येयलें. आनी नॉर्मली हांव जेयलें म्हणटरी रोखडें आड पडना लायक रोखडें बेडाचेर पडना या कितें लायक मातशें तरी मुवमेंट करता बिकॉज इट्स गूड डायजेशन जावपा जाय न्हू. सो आनी म्हाका न्हिदपाकूच नाका कित्याक आय डोंट नो इफ तुमकां बी जाता ते भाशेन की आतां न्हिदलें आफ्टरनून न्हिदलें न्हू राती म्हणटा म्हाका न्हिदू येना सारको घराचो सेक्युरिटी आसा. मागीर लायक म्हाका शिरी पडटा हांव अशें करून तेसो कामां बीन. बट देन आनी सेकेंड थिंग इज आतां हांव न्हिदोलें. ओके, आनी मागीर एसो न्हीद येता की लायक डायरेक्ट 6-7 जाग जाता आनी मागीर दिसता हो दीस थिंगा काबार. आनी कन्फ्युजन दुसऱ्या वर्ल्डाक पावलेल्या भशेन जाता. इल्लें टायम जाय पडटा प्रोसेस जावपा खूंय आहा कितें जाल्यार सकाळ जाल्यार सायन्सा जाल्यार कितें जालें ती. सो आतां हांव गार्डनाक बसल्यार बरें कित्याक भायर बसल्यार मातशें डायवर्ट जाता न्हू मायंडू आनी मुवमेंट बी जाता न्हू एशी तेशी. सो या गार्डनाक गेल्यार बरें. सो लेट्स गो टू द गार्डन. सो तर मगे न्हिदू वयतली.
आनी गार्डनात चोवपाक गेले हें दिश्टी पड म्हाका शो फ्लावर न्यूज जालें तें आनी हें रेड कलर एंथुरियम ती दुसरी आसली त्याचा दाखयलो न्हू हांवें आनी अपराजिता झाड म्हणटाय ती मेडिसिनल अशें करून मामान सांगिल्लें म्हाका आनी एसो पर्पल बी जाता पर्पलिश अशी पूण आमगे ते वायटू जाला आज पर्पल सेम प्लांटा अशें करून पर्पलू जाता वायटू जाता आनी फुलोला बरें दिसता एकू जाता आमगेलें आनी दुसरी म्हणटा ती नॉर्मल ती पिंकिश आनी म्हाका एसो लिव्स म्हणटा हांव लायक सो हाय गायज आनी आतां हांव चाव पिवपा वयता तेच भाशेन मामान म्हणलें आपूण कॉर्न कोत्ता पूण आनी ती हांव कॅशू कोत्ताय ते रेसिपी तुमकां शेअर करतलें ओके ती कोत्ता तेन्ना सो मागीर मामा कॉर्न करपाची आपणागे रेसिपी दाखयतालीच सो पयलीं ते सोलपा जाय सोलील मुटरी ते बरे भशेन कट करपा जाय पूण आमगे ती सुरी ध्यार गेल दिसता म्हाका सो मामान सोमतेच ते काण हातीन मोडया म्हळ्या ती पासेंस ना म्हाका पासेंस आहा तेय ना सो या आनी भशेन घायल तें सारकें ढम ढम करून आनी सो मागीर मामान लिंबू पिळ्ळो आनी तेज उपरांत चिलीज घातो ती आनी बरी भशेन कट करता ती आनी 2 चिलीज अशें घालते तितून आनी मागीर थोडेशे मीठ घालपाचें इल्लेशें हितूसा मीठ घायलें तेज उपरांत सगळें लायलें दिसता म्हाका तें आनी मागीर वॉटर घालपाचें आनी वॉटर घाल मुटरी कुकर मोठो बंद करून 2 सिटी मारपाची आनी ते सायड चाव जाता एज यू कॅन सी आनी चेक आनी मागीर रेडी 2 सिटेचे जाता आनी तुमकां जाय जाल्यार कॅन मिरची पावडर बी तें जाय जाल्यार करून खावपा बी जाता पूण एसो चाये टायमार बरें खावपा आमकां लायक जाता कॉर्न खायलें आनी चाव बी पिलें सो चिंतलें DIY करपाक कित्याक टायम आहा न्हू सो आनी मामा न्यू तो कुकर हाडलो न्हू सो ते न्यू कुकरा तें वॉट तो कुकर आसता ते थर्मोकोलाचें ते सो चिंतिल्लें ते बरें पेंट मारता म्हूण आनी 2 कलर मिक्स केले रेड एंड ब्लू क्रिम्सन रेड आनी ब्लू म्हूण ते बरे भशेन पेंट मारले आनी मुखार कोटलें हांव कितें करपा सोदीत तें सो बरे भशेन पेंट मारलें हांवें तो रेड कलर आनी थिंग आसलो तो उगता आसलो तो म्हाका आरवलो सो मागीर आरवल उपरांत म्हाका खबर ना तो केश कोन आरवलो तो एक्चुअली सो या आय थिंक एक्चुअली भितर बी अशें हो कलर मारपा आसलो दीस वायन कलर असो बट देन सिन्स तो पडलें न्ही आनी कितें करता हांव हेच आय थिंक पडचो दिश्टी पडचो आनी ते कापीट का फालुडा जालें पूण मागीर तें हांव एसिटोनान काडलें पासून तेका लागून तें रेड केलें हांवें ना तोय बरें दिसता आसलें तो आनी केश को पड म्हूण देव जाणा पोनवतीशी कितें ना कितें जाता पोनवतीशी म्हजे बारबर सो मागीर मामान ती फूल हाडलोलीच हाडलो 2 दीस पयलीं कितें हाडलोली आनी ते खबर ना ते आहाय म्हणून आनी ते मागीर ती विचारपा लागली ते फूल खूंय हाय काय म्हण सगळी लायक एक पिड्यार जावपाची रोजीस पासून काळे काळे जाले सो मागीर ती भायर मारपा आसली सो हांवें ते म्हणलें भायर मारनाक म्हूण सो हांव कितें DIY कोत्ता म्हूण सो फायनली अशें करून केलें लायक तें भितर आसा तें कितें म्हणटा तें मामान तें बोल हाडलो तो सो तितून हांवें रोजीस ते पेटल्स बी घान आनी कॅन्डल घान टेबलाचेर दवरलें हेजे एडिटींग बी कोत्ता सेटअपाचेर थिंग बेश्टें लॅम्प असो रातचो बऱ्या पडटा न्हू सो तो दवरलो हांवें आनी हे भशेन दिसता तो सकयल तें गायलें आनी हांव मुगे सेटअप बारीकसो हितू खास कांय ना पूण केलें हांवें सो हेजेर एडिटींग कोताय आनी आमगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय ओके आनी हांव मुगे DIY केस दिसता तो सांगाय ओके हितू खास ना पूण भायर मारलो बरोस हें तरी केलें ती तितू म्हळ्यार ती पानां बी सुकतोलीं सुकल म्हणटा भायर मारता हांव मागीर आनी ही दुसरी हेजी कॅन्डल जॅस्मीन आसता न्ही ती आनी ही सॅन्डलवूड या सॅन्डलवूड ती 2 सो जालें हेंच मुगेलें गायज आतां मुगे नेबरागे सायबीण सो हांव सायबीणी वयता आनी थिंग थंय काडपा मेळटा या कितें
आनी मागीर तुमकां सांगता ओके. सो थिंगसा तेंगे बरो दिसता वाकींग पेटयलो आहाय थंय थिंगा सायबीन. सो आज थिंगा वचपाचें. सो तेचो आवाज येता तो हर हें ते केलें तेमी नाक घालूनच. सो ही मगे नेबरागे सायबीन आनी ते बरे भशेन डेकोरेट केल्ली लायक बरे लायट बी घालून बरी दिसताली वेरी सिंपल एंड नायस. सो मुगे मामान केल्लें मुगे मामा पयले दिसा क्रोशी लायक तें जायते टेबल क्लॉथ लायक वेडिंग्सा बी केलो आहा आनी आज तें हें केलां. सो गायज हांव सायबिणीसा घार पावलें आनी सायबिणी क्लिप्स हांवें व्हिडिओ घायलो आहाय आनी बरें डेको केल्लें आनी आमगेर म्हणटू सायबीण जायन गेली. सो बिफोर ब्लॉगींग स्टार्ट करचे पयलीं आमगेर सायबीण जायन गेली. सो ते कांय घालपाक मेळना बट देन ऑलमोस्ट फार लास्ट गोर आमगे वाड्या लायक सायबीण लायक ऑलमोस्ट हे वाड्यासा दुसरे वाड्या वयतली. सो फार लास्ट गोर आनी सो इफ तुमकां आमगे व्लॉग लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक बटनाची मारा थोड़ा मार दीजिए हाथ आप. ओके आनी कमेंट डू कमेंट आनी सबस्क्राईब and please do hit the bell icon. आणि आयज पासून खूंय भायर गेल्ले आमी बट देन इफ खूंय वचपा जायें बट आज बी मातशें काम आसलें सो घरा कडेन रावली. सो till then see you guys tomorrow and be safe, take care, मोग आसूं. So bye bye. Yes, bye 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 bye. Hi guys. 많이 걸어봐나 저희. 원래 안 먹어? 아니 나 이거 스쿼트 못해? 먹어? 스쿼트 거죠? 가지 마시 위로. 내 내가 살면 나가게 됐어.